जाल्यार संबंद भारताचें प्रेरणास्थान जें जें आसा तें म्हणल्यार छत्रपती शिवाजी महाराज. छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या जयंती दिसा हांव सगळ्यांक उर्बी भरीत परबीं दिता. शिव जयंतीच्यो हार्दीक शुभेच्छा. घुमटेश्वर जो हांगसरलो वाठारांतलो सांस्कृतीक पंगड आसा, स्पोर्ट्स क्लब, त्या पंगडाच्या वतीन आज हांगा शिव जयंती मनयतात. हांव त्या सगळ्या मंडळाच्या लोकांचें, मेंबर्सांचें आनी तांचे वेल विशर्सांचें सगळ्यांचें अभिनंदन करता, तांचें कौतूक करता की छत्रपती शिवाजी महाराजाची प्रेरणा घेवन हे सगळे भुरगे एकठांय जाल्ले आसात. ते फाटलीं अनेक वर्सां शिवजयंतीचो उत्सव हांगा करतात आनी ती एक परंपरा चालू दवरल्या. त्याच बरोबर एक बरी गजाल की छत्रपती शिवाजी महाराजाचे तांच्या नंतर ते भुरगे हांगा पुस्तकाचें वाचन करतात, व्याख्यानाक सगळ्यांक मोबिलायज करतात आनी मागीर तांचे रमेश वाली आसतलो, बाकीचे हे सगळे आनी ते सगळे ह्या हातूंतल्यान भुरग्यांक एक नवी पिढी घडोवपाचो प्रयत्न करतात. खरेंच कौतुकास्पद की ना जाल्यार लोक तेजें फंक्शन करता आनी तो कार्यक्रम करतना वतात, पण त्या कार्यक्रमाच्या नंतर सुद्दां लोकां मदीं तें बीज दवरप आनी तातूंतल्यान प्रेरणा घेवन एक बऱ्या स्वराज्याची निर्मिती करपा खातीर फुडें सरप ही गरज आसा. आनी म्हाका दिसता त्या हातून हो पंगड सदांच दुसऱ्याक आदर्श थरतलो.